शेनवारा वास्को शांतीनगर वाठारात वेगान धावपी गाडयेचो अपघात जालो। या अपघातात एकल्याक मरण आयले जाल्यार दोग जाण गंभीर जखमी आसात। शेनवारा राती उशिरा शांतीनगर वाठारात अपघात जालो। ड्रायव्हराचो गाडयेवयलो ताबो सुटिल्ल्यान गाडी सरळ रस्त्याक कुशीक गेली। या अपघातात एकल्याक मरण आयले आणि दोग जाण जखमी जाले। डेव्हिड क्रूज 20 वर्सां, सहर्ष भोसले 24 वर्सां हे तरणाटे जखमी जाल्ल्यान तांकां जीएमसीच्या आयसीयूत दाखल केला। जाल्यार संजोत बोरकार या 19 वर्साच्या तरणाट्याक जीएमसीत मरण आयले। स्विफ्ट मोटारींतल्यान ते मांगोर सावन विमानतळा वाटेन वताले। राती शांतीनगर वास्को हांगा एक एक्सिडेंटान एक भुरगो मरण पावल्लो आसा, तसोच दोग जाण इंजर्ड जाल्ले आसा। इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या हिशोबान हे 3 फ्रेंड जे आसले हे खारेवाड्यार येवपी आनी हे काल राती जेन्ना मंगळसून एअरपोर्ट रोडाक वयताले आनी शांतीनगर पावल्या उपरांत त्यांच्या गाडी वयलो त्यांचो ताबो गेलो आनी ताबो गेल्या उपरांत तेंच्यांनी खंय तरी ती गाडी जी आहा ती सायडीक जी रस्त्या सायडीक जी घर आहा आनी ती सकयल डावन सकयल आसल्या कारणान ते घरांनी घरा कडेन पडलो आनी तिचे आपणून ती गाडी टोटल डॅमेज जाल्ली आसा। तशेंच जो एक सरळ संजोत बोरकर म्हणटा 19 वर्साचो हो खंय तरी मरण पावल्लो आसा। आनी तशेंच जे बाकीचे दोग जाण फ्रेंड आसले, डेव्हिड जो आसलो क्रूज हो 20 वर्साचो आनी तसोच जो सरश भोसले हो खंय तरी इंजर्ड आसा। हांकां सद्या जीएमसीन आयसीयून दवरलेलो आसा आनी फुडलो तपास चालू आसा। सद्या पूण जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी गाडी जी आसली ही खूब फास्ट आसली, ही गाडी स्विफ्ट डिझायर आसली आणि ही सध्या टोटल डॅमेज जाल्ली आसा आणि एक मरण पावल्लो आसा। दोग जाण जे इंजर्ड हा खारेवाड्या येयले ते बांबोळे सध्या येताले बरे स्पिडीन येयले। हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले, आमी ऑलिंपिक्स जोयताले। आवाज जालो म्हणून भायर सरले जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय। हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा हय। सो ते मातशे हे दिसान भायर पडले, मागीर तो म्हाका सद्या आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा। आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको माल हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते बिल्डिंगाच्या रेलिंगाचेर मारले तेणें आनी रेलिंगाचेर मारून पत्ते पडले सामकी गाडी पोते थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती। सो दोग जाण फाटल्यान बसलोले पळय तांकां चड मार लागलो। ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके, ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी आनी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले, देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले। तेन्ना दोग जाण सारके जाम जाल्ले। मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले, मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिखली येयले। तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना, मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयले आनी फायर ब्रिगेड येयली। बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक, पूण ते झाडां ल्हान ती। बट कितें जालां तें सारकें खबर ना, तें कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच। आनी गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।